On the full moon night of Kartik, Sakri gathers by the river to celebrate a tradition that has grown from a quiet local ritual to a state festival. This is Tripurari Purnima. To understand how it all began, we turn to someone who has lived this journey closely. आमची दिवाळी जी गोंयांत सुरू जाता, स्पेशली इफ यू कॅन से रिगार्डिंग द सांखली इज कन्सर्न, ती आमची दिवाळी ही पयलींच्यान ट्रेडिशनली नरकासुराचो वध करून त्या दिसा सुरू जाता आणि त्याची समारोप जो जाता हो त्रिपुरी पौर्णिमेक. आता त्रिपुरी पौर्णिमा हो कितें कार्यक्रम आसता तर आमची पयलींच्यान आमच्या विठ्ठलापूरचे जे विठ्ठल मंदिर आसा त्याची पालखी ही त्रिपुरी पौर्णिमेक भायर सरता आणि ती वाळवंटाचेर वयता आणि वाळवंटाचेर गेली की थंयसर पुंडलिकाचे भेटी परब्रह्म आलेगा म्हणटा तशें पुंडलिकाचें जें मंदिर आसा त्याच्या सकयल पायऱ्यो आसा आणि ती वाळवंटाचो जो काठ आसा त्या काठाचेर थंयसर आज ल्हानशी शेड उबारलेली आसा आणि तेतून ही पालखी त्या चौथऱ्याचेर रावता, वाळवंटीचें उदक सकयल्यान व्हांवता, ती पुजा जाता थंयसर आणि आरती जाल्या उपरांत आमी सगळे जाण पयलींच्यान आमचे जे फोरफादर्स आसले ते दिवे सोडप वाळवंटीन न्हय आणि थंयसर त्या दिसा दिवाळीचो समारोप जातालो. म्हणजे आमी जे 15 दीस आकाशकंदील लायता त्या दिसा शेवटचो आकाशकंदील आसता आणि मागीर आकाशकंदील काडून दवरता घरा, म्हणजे ती दिवाळी समारोप जालो. एक थंयसर आमचो एक त्या विठ्ठल मंदिरा कडसून सकयल देंवताना एक दुबाशी थंयसर रावता, ते दुबाशीचें घर आसा. त्या घरांतल्या एका व्यक्तीन सहज ताका दिसलें की आमी सगळ्यो पणट्यो सोडटा न्ही उदकान, ताका दिसलें की आतां ती अशें उफेवन वचपाक जाय त्यो पणट्यो, तर त्यो मातयेच्यो पणट्यो वचनाशिल्ल्यो. मागीर तेचेर कोण कोण पानां दवरप आनी कितें दवरप आनी तेचे वयरसून सोडून दिवप आनी ते बरें दिसतालें सुंदर. म्हणटकूच तेंच्यांनी कितें केलें, ती ह्यो सुपारीची बाग आसा, ती सुपारीच्या झाडाची ती हे आसा पोवली म्हणटा ती पोवलीचो ताचो बरो द्रोणो जाता तयार. तर त्या द्रोण्यान तेंच्यांनी दिवो दवरलो आनी ते सोडले, ते खूब सुंदर दिसलें. म्हणटकूच बाकीच्यांकूय दिसलें की आमी अशें करुया म्हणून आनी तेंच्यांनी मागीर ते हळू पताको लायल्यो आनकीन कितें केलें. दिसताना ती होडी कशी दिसपाक लागली बऱ्यापैकी. मागीर थंयसर कुणकेरकर म्हणून एक फॅमिली आसा, तेतून एकटो मनीस आसा, ताणें त्यो त्याची मदत घेतली आनी बऱ्यो होड्यो तयार केल्यो. अशें करता करता त्यो रंगीबेरंगी होड्यो अश्यो वचपाक लागल्यो. एक 7-8 आसतल्यो त्यो, चड नासल्यो. मागीर आमकां दिसलें की आमी भुरगीं आसता तेन्ना आमकांय दिसलें की आमी करुया तश्यो होड्यो आनी आमी करतालीं ल्हानपणी. करता करता कितें जालें, ते कुणकेकरान नवीन टॅक्नॉलॉजी हाडली आनी ती ते बोटीचो आवाज येतालो. कोकण कन्या हांगासर गोवा मुंबय वयताली, तेचो एक स्वरूप तयार केलें आनी ती सोडली. ती पळोवपाक लोकांची गर्दी जाताली थंयसर आनी बरें दिसतालें. आनी आतां आमी पयलीं ठरावीक त्या हितून मर्यादीत आशिल्ली, ती आतां गोंयचे खंयसरूय येवं शकता आनी लोक आतां ते पळयता आनी ते तयार करून हाडटा थंयसर बोट्स आपले. मिनिमम 5,000 रुपये तरी ताका मेळात अशी आमी वेवस्था केला. ती आर्टिस्टांकूय एक चान्स मेळटा. आर्टिस्ट बऱ्यापैकी एक ती तयार करता. हांवें स्वता तयार केला, हांव स्वता तयार केला. कोणा कडसून तरी हाडून केळीचो गाबो काडून घेतलो आनी 2 कुडके केले तेजे. रातभर आमी लागून काम केलें आनी तेचेर आमी ते हे हाडून बांबू कट केलो, ल्हान ल्हान रिपी तयार केल्यो, त्यो हाडून बांदल्यो. होडीचें स्वरूप कशें आसता तें आमकां कळटा, म्हणून ते आमी त्या प्रमाणे होडी तयार केली आनी ताका पोली लायल्यो आनी त्यो उचलून व्हरून थंयसर देय पर्यंत पोली अशें अशें जातालें तें मागीर. पूण त्या राती आमी त्या उत्साहान करताले. The transformation did not happen overnight. It took years of persistence, community support and belief. Chronology is very simple. See, these are the traditions of Goa, which we wanted to highlight it. Okay, so I was the key person to organize this on the state level, and thanks to Manohar Parrikar and Digambar Kamath, Pratap Singhani. These are the responsible people who has helped us a lot
वी कॅनॉट फॉरगेट डॅट. एक वर्सा कितें जालें म्हाज्या लक्षांत आयलें, मनोहर पर्रीकरचे नुकतेंच सरकार आयलें आनी मनोहर पर्रीकर तसो अशा पद्दतीन सरकारच्या तर्फे सहकार्य करतालो खूब. तो मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत हांव एक दिसा तेच्या घरा कडेन गेलो आनी तेचे ते फोटो व्हरून दाखयले, हे पळय आमी दर वर्सा अशे प्रोग्राम करता, तर हो प्रोग्राम मातसो व्हडल्या स्वरुपान करुया. जालें म्हणपाक लागलो. तूं म्हाका म्हणपाक फोटो सुद्दां दाखोवपाची गरज ना, तुवें ठरयलें मरे, करुया म्हणपाक लागलो, डोंट वरी. विश्वजीत राणे आयचो जो आरोग्य मंत्री आसा तो तेन्ना आमचो JTDCचो चॅरमॅन आशिल्लो आनी तेच्या सहकार्य करपाक थंयसर तो MD आशिल्लो तो शेटये फ्रॉम EDC आशिल्लो, तो थंयसर ट्रान्सफर जावन गेल्लो. तांकां म्हटलें सांगलें अशें आसा हो प्रोग्राम, आमी म्हटलें बऱ्यापैकी करूं येता म्हणपाक. विश्वजीत म्हणपाक डोंट वरी, मी आहे तुमच्या बरोबर, तुम्ही सांगा काय पाहिजे ते. सो ही केम विथ अस. वी हॅड ऑर्गनायज अ मिटींग देर अँड देर वी हॅव डिसायडेड टू गो ऑन लार्ज स्केल. आणि दिगंबर कामत जेन्ना आर्ट अँड कल्चर मंत्री परतो राणेच्या सरकारान आशिल्लो तेन्ना डिमांड्स चालू आसले, विधानसभा अधिवेशन, पावसाळ्याचे दीस तेन्ना अधिवेशन चालू आशिल्लें. हांवें म्हटलें बाबा एका जर स्टेट लेवलाचेर जर तुमी जर मान्यता दीत जाल्यार बरें जातलें म्हणून. तेन्ना स्टेट लेवलाचो कल्चरल उत्सव असो एकूय नाशिल्लो. तर तो म्हणपाक लागलो ओके आय विल स्पीक टू मिस्टर राणे. तांणी प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री सांगलें असो असो उत्सव आसा, तुमी आमकां कोऑर्डिनेशन म्हणजे सहकार्य करचें. राणे म्हणपाक लागलो ओके गो हेड, नो प्रॉब्लेम एब्सोल्युटली. आनी त्या दिसा त्यांनी 2006 न्ही 2005 त्यांनी डिक्लेअर केले की आम्ही स्टेट फेस्टिवल करता म्हणून. आणि प्रॅक्टिकली कार्यक्रम आमचो सुरू झालो. ही दीपावली उत्सव समिती जी आहा तिका आता 30 वर्सां जाली आणि ह्याच विविधांगी कार्यक्रमाच्या विचारान सागर बाबान हे आमकां हांगासले तेन्नाचे 30 वर्सां फाटले सागर बाब तरुण आनी तांच्या तरुण पिढी घेवन तांच्यांनी घडयले. आणि ही स्पर्धा सुसज्ज बरी घडोवपाक आज आर्ट एंड कल्चर, टुरिजम, गोवा टुरिजम डिपार्टमेंट, इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट आणि स्थानिक समिती, दीपावली समितीचे जे भरपूर कष्ट आज पळयता तर सदस्य आज खूप दीस जाले ह्या वेळेची वाट पळयत खूप उमेदीन काम करता. For locals, the festival is still rooted in simple rituals and community warmth. कार्यक्रम जो आसा तो सांजचो कृष्ण मिरवणुकीन सुरवात जाता. हांगा विठ्ठल मंदिराच्या शेजाऱ्याक पिंपळ पेड आसा, थंयच्यान कृष्णमुर्ती दिंडी सहीत हांगा ह्या पात्रा कडेन हाडटा आनी ह्या पात्रान थंय तेजी स्थापना करता. ह्याच इतक्याच पिरियडान विठ्ठल मंदिराच्या दावे सायडीन एक मंच उभारलेलो आहा, थंय एक संगीत कार्यक्रम आयोजन जाता. तशेंच सांजचे 6च्या दरम्यान ह्या गोंयचे कलाकार, ही नौका करपी कलाकार आपली नौका घेवन ह्या देवळाच्या सरभोंवतणी हाडून मांडटा, प्रदर्शनाक मांडटा. हो कार्यक्रम चालू आसतना हांगासर लोक येवन ते प्रदर्शन पळयतात आणि बरोबर 10:30 वरांचेर तो कार्यक्रम सोंपता आनी त्याच बरोबर पालखी भायर सरता विठ्ठलाची. ती पालखी ह्या नदी पात्रा कडेन येता, हांगा ताजी पुजा अर्चा जाता. ताच्या नंतर ह्याच नदी पात्रान एक दशावतारी त्रिपुरासुराचो वधाचो एक दृश्य सादर करता. तशेंच ह्या पात्रान त्रिपुरासुराचो वध केल्लो वयता आनी तेज्या नंतर नौका, ह्यो नौका वयर प्रदर्शन जाल्या नंतर हांगा ज्यो 8:30 येता ते आपले हांगासर बॅलन्स वगैरे करता आनी अशा ह्या सांजचे 6 ते 12 पर्यंत हो सगळो कार्यक्रम घडटा. And for many, the heart of the festival lies in the art of building the boats. भुरगेपणांतल्यान म्हटल्यार त्रिपुरारी पौर्णिमा म्हटल्यार मेन उत्सव जो आशिल्लो तो दीपदानाचो. तेच्या फाटलो हेतू म्हटल्यार दीपदान. विठ्ठलाची जेन्ना पालखी नदी काठी येता तेन्ना दीपदान करपा खातीर आमी पयलीं बारीक बारीक दोण्यानी अशे पणटे पेटोवन उदकान सोडटाले. तेच्या उपरांत कांय म्हणजे आमचे जे व्हडलो भाव आशिल्लो तेंच्यांनी म्हणजे बारीक बारीक अश्यो पोवल्यांच्यो व्हडयो केल्यो, पोवल्यांच्यो व्हडयो करून सोडपाक लागले.
ती पोल्यांची व्हडयो करून सोडिना तेन्ना तितूंतल्यान एक संकल्पना निर्माण जाली की बाबा हां दिपावली उत्सव समिती जेन्ना एक स्थापन जाली हांगा 25-30 वर्सां पयलीं तेंच्या कडेन म्हणजे एक सागर जावडेकर हांगा येताले तेंच्यांनी पयलें तेच्या माध्यमांतल्यान एक संकल्पना निर्माण जाली की बाबा हां हे पोल्यांचे बोटी करता न्हू एक बारीकशे बोट कॉम्पिटिशन अरेंज केलें जाल्यार कशें जातलें म्हणजे तितूंतल्यान काही नवें कितें तरी दिसतलें आनी दीपदानाचो हें जातलो म्हण प्रोग्राम म्हणून तितूंतल्यान तो जी सुरवात जाली पळय एकदां स्टार्टींग बेश्टे पोवल्यांचे करूं लागले मागीर बांबूचे करप आनी तेका फ्लोटिंगाक केळीचे गबे यूज करप हो प्रोसिजर मागीर बॉक्सां हाडप बिस्किटीची बॉक्सां तेका कट करप विंडोज करप दारां करप कॅबिनां करप म्हणजे जशी आमच्यो पॅसेंजर बोट्स आसता ते टायप शेप दिवप तांकां पॅसेंजर बोट करून म्हणजे पयलीं हांगासर किशो एक 10 बोटी आसले वाड्या वयल्या लोकांच्यो राज्य सर्येचेर जेन्ना पावले तेन्ना बाकीचे भायले जे कलाकार आसले पळय तांकां म्हणजे आपली कला एक सादर करपा खातीर प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो बऱ्यापैकी पूण तितून एक लोकांक बरी उमेद जाली आनी त्या टायमार जेन्ना स्टार्टींग सुरवात जाली राज्य सर्याचेर आमचो पयलीं 10 कडेन 50 बोटी पावल्यो जवळ जवळ 50 आसपास बोटी पावल्यो आनी लोकांकूय खूब उमेद जाली आनी खूब लोक येयले पळोवपाक म्हणजे आमच्या दारान येतो मोठो प्रोग्राम जाता म्हणून आमकांय खूब बरें दिसलें पूण तेन्ना थर्माकोलाच्यो बोटी करताले आनी थर्माकोल म्हटल्या उपरांत सहज उदकान फ्लोट जातालो थर्माकोल म्हटल्या उपरांत लायट मटेरियल म्हटल्या उपरांत आनी तेन्ना कशें आसलें पूण लोकांची कितें एक विचारधारा कशी आसली की पॅसेंजर बोट्स कशें आसता तश्यो नाजाल्यार व्हडी करप तशें पूण हळू मागीर थोडे आतां कशें कार्टुनांतल्यान भितूंतल्यान नवें चित्र निर्माण जाता अशें पळोवन मागीर ताका एक वेगळो स्वरूप मेळ्ळो म्हणजे जशी एक अलीफ लैला बी त्या टायमार बोट आशिल्ली पळय त्या टायमार तशें वेगळो स्वरूप मेळ्ळो आनी मागीर कार्टुनांतले बोटीस आनी थोड्यांचे इमॅजिनेशन्स स्केच काडून कळ्ळें न्हू बरो स्केच खंयचो दिसता म्हणजे डायरेक्ट बोट कशी जायना पयलीं स्केच मारचो पडटा स्केच मारून बाबा ही कशी मॅच जातली हितूंतल्यान चेंजीस कितें जातले स्केचान तो स्केच काडून मागीर तेजे वयल्यान एक प्लॅन करप आनी तितूंतल्यान ती बोट घडप आनी तितूंतल्यान आतां मेळ्ळे म्हणजे स्टार्टींग सुरवात जाली तेन्ना कशें जालें की पॅसेंजर बोटी आतां वेगळे वेगळे ड्रॅगन्स आनी कितें वेगळे कितें खूब तरेचे प्रत्येकाची विचारधारा वेगळी आसता त्या विचारधारेंतल्यान खूब लोकांची वेगवेगळी कला पळोवपाक मेळटा आनी ती कला पळोवपाक लोकांची हांगा भरपूर गर्दी आसा आनी तितूंतल्यान जो म्हणजे हितून बक्षिसाचो तसो हें ना पूण जे लोकांचो वाव मेळटा पळय तेज्या खातीर आमी सुरवात जाली तेन्नाच्यान आसा जवळ जवळ 30 वर्सां जाली तेन्नाच्यान आमी जे कंटिन्यू केला पळय तो पर्यंत गॅप आजून पडोंक ना म्हणजे हेचे म्हणजे आमकां फर्स्ट प्रायजाय खूब फावटी मेळ्ळ्या कंटिन्युअस आनी सेकेंड प्रायजूय मेळ्ळा आनी आमकां कॉन्सुलेशन प्रायजूय मेळ्ळा पूण आतां कॉन्सुलेशन प्रायज म्हणल्यार आमी निराश जावंक ना कित्याक आमच्या दारान येदो मोठो उत्सव जाता आनी आमी तितून सहभागी जायना आनी आमची कला जर लोकां पर्यंत पावयना जाल्यार तेजो कांय उपयोग ना आतां लोकांक खबर आसा की आमी चेंज करिना म्हणजे कलियुगी हो एक हाचो ब्रँड कसो जावन पडलेलो आतां लोक मुद्दम सोदूंक येता कलियुगी बोट काय आतां अशें विचार पण जे लोकांक जेन्ना विचारतना आमी जेन्ना सायडीक आसता पळय तेन्ना आमकांय मातशें बरें दिसता की आमच्या खातीर कोण तरी येता पळोवपाक म्हणून हितून कितें जाता सांग म्हणजे तो प्रायजाचो आनी ते पयशांचो प्रश्नच वेगळोच उरता कित्याक लोकांचो वाव जो आमकां मेळटा पळय तितूनच आमचें पोट भरता बोटीचो वेट म्हटल्यार तो म्हाका दिसता आतां तो 70-80 kg आसपास आसता बोट एक हय फ्लोटिंगाक आमकां कितें ना कितें असो करचेच पडटा लास्टाक कशें उदकान जेन्ना घालता पळय तेन्ना आमकां कळटा मागीर हे सायडीक एके सायडीक बॅलन्सींग जायना ते सायडीक बॅलन्सींग जायना तेन्ना आमकां कितें तरी थर्माकोलाचो पीस घालून पोना तितलोच वेट तो बॅलन्स करपाचो ना जाल्यार एके सायडीक वता जाल्यार एके सायडीक गुणे घालून कितें तरी तेका बॅलन्स करचो पडटा म्हणजे फ्लोटिंगा खातीर आमकां खूब जुगाड करचो पडटा मेन आमची जी परीक्षा आसा ती फ्लोटिंगाचेर सगळ्या बोटींची परीक्षा म्हणटा ती मेन परीक्षा म्हणटा ती फ्लोटिंगाचेर फ्लोट जायना बोट जर पाण्यान जालाना जाल्यार मागीर ती बोटी घडच ना. And then, as night arrives, the river turns into a canvas of light. Held together by memory, passion and community, Tripurari Purnima continues to glow on the banks of the Valvanti as Sakri's gift to the rest of Goa.